प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसा शेतां. जेजू तुमचो मोग करता. बरी भलायकी तुमकां मागता. म्हज्या देवाचो शब्द मनीस जालो हे म्हज्या चॅनलचेर तुमकां स्वागत करता. म्हज्या आयज आमी शिकोया मारये मांयची वयर. मोगाच्यान आमी सगळीं मारये मायेक आमची माय म्हूण मानून घेता, वय की ना. मोगाच्यान मारये मायक आमची माय म्हणटली जाल्यार आमी तिका वळखोंक जाय. आनी हे मांयची वळख कोण दिता? मोगाच्यान मांयची वळख देवाचें उतर आमकां दिता. बायबलान माय मारये वयर कितें बरयलां तें तर आमी वाचलें जाल्यार तेजें नियाळ केल्यार आमकां सजमता मारये माय कोण आनी मारये मायेचो पावर कितें आनी मारये माय कितली म्हत्वाची. नाजाल्यार आमकां कांय सजमपाचें ना. मोगाच्यान मोगाच्यान देवाचें उतर वाचता. प्रकाशनी आवयश्वर 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलोली एक बायल. तिच्या पांया तळा आसलो चोंदरीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचे मुकुट. देवाचें उतर. मोगाच्यान आतांच हें उतर आमी वाचलें. एक बायल आनी ती आख्खी सुर्यान न्हेसल्या. आख्खो पोरजोळ सुर्याचो. चोंदरीम तिच्या पांया तळा आनी 12 नोखेत्रांचो मुकुट. ही कोण? मोगाच्यान ही जावन आसा तूं आनी हांव बुजता ती, तूं आनी हांव मानून घेता ती मारिया माय. मोगाच्यान सुर्या ती न्हेसल्या. सुर्या कितलो वयर आहा तो आमी जाणा आनी कितलो कडक तेजी गरमी. तो कितले बिलियन मायल्स वयर आहा आनी आमी पृथ्वीचेर आमकां तेजी गरमी अनुभवपाक मेळटा. आनी हो सुर्या हूंय सायबीण माय न्हेसल्या. सायबीण मायचें न्हेसोण. मोगाच्यान पळयात ही गरमी सगळें लासून उडोवपाक शकता. पूण तुजी आनी म्हजी माय ओत्मीक माय. हांव संवसाराचे मांयची खबर करिना. तुजी आनी म्हजी माय जी स्वर्गार जिवी आसा, बापा फुड्यान स्वर्गराज्यान आसा, ते मांयची खबर हांव करतां. इतली पावरफूल सुर्या तिका लासूंक शकना. आनी चोंदरेम तिच्या पांया पोंदाक थंय आनी 12 नोखेत्रांचो मुकुट तिच्या मस्तकार. मोगाच्यान एक नोखेत्र केदें व्हडलें आसा. जे सायन्स शिकल्या तांकां खबर आहा. आनी 12 नोखेत्रां तिजे मस्तकार घेवन ती आहा. मोगाच्यान हे 12 नोखेत्रांचो मिनींग कितें? 12 नोखेत्रां जावन आसात इज्रायलाचे पोरजेक मुखार व्हरोंक विचून काडलेले इज्रायलाचे 12 कुळांचे 12 वडील. आमच्यान म्हणोंक जाता आनिकूय नव्या कलरान जेजून विचून काडलेले 12 धर्मदूत. आमच्यान म्हणोंक जाता 12 म्हयने
मोगाच्यानो हे 12 धर्मदूत आणि 12 इस्रायलचे वडील आणि यांचो एक मुकुट, हे 24 त्यांचो एक मुकुट मारी मायेच्या मस्तकार घाल्लो हा. मोगाच्यानो लूक हांगासर एक वळी 26 आमगे गेल्यार मेळटा. गाब्रियल देवदूत मारये माये फुड्यान येता आनी तिका नोमान कोत्ता. मोगाच्यानो तो म्हणटा नोमान मारये कुरपेन बोललोली. मोगाच्यानो देवदूत जाकारिस्ता फुड्यान येयलो. जाकारिस्ताक तेणी नोमान करूंक ना. देवदूत पेद्रू फुड्यान येयलो तेन्ना जेलीन घाल्लो तेन्ना पेद्रूक तेणी नोमान करूंक ना. देवदूत तोच गाब्रियल कॉर्नेलागेर येयल्लो. कॉर्नेलाक तेणी नोमान करूंक ना. मोगाच्यानो जो गाब्रियल देवदूत फकत बापाक नोमान करता तो संवसारान येवन मारयेक नोमान करता. मुखार तो म्हणटा लूक अवसर 1:28 मारये सर्वेस्पोर तुजे सोबे आसा. कोण? स्वर्ग आनी संवसार रचलोलो देव मारये सांगता. मोगाच्यानो मारये माय मामुली न्हू. जशी तुम्ही सजमावतात तशी न्हू. मोगाच्यानो मारये माय सगळे देवाचे सोबतेन बोललोली, कुरपेन बोललोली म्हणटाय होय की ना. देवाची कृपा, जेजूची कृपा, पवित्र आत्म्याची कृपेन ती बोलल्या. मोगाच्यानो बापाची मोगाची हुंय ती. तिका बरयलें हें मारये गाब्रियल देवदूत सांगता तिका तूं देवाची चड आपुरबायेची. कितें सांगता? देवाची चड आपुरबायेची. देवाची आपुरबायेची बापाची दूती. मोगाच्यानो तुमकां जर एक आपुरबायेचो पूत आहा वो आपुरबायेची धूव आहा जाल्यार तुमची सगळी दौलत ग्रेसकाय आनी कितें आहा तितलें कोणाचें? तुमच्या पुताचें वो धुवेचें वय की ना. तेच भाशेन देवाची आपुरबायेची धूव मारया माय. आनी देवाची कितली सोबती आहा तितलेय सोबतेन ती बोललेली. पवित्र आत्म्याची ओकल हुंय ती. मोगाच्यानो दोग जाण मोग करनारा जर तूं एक चेडो एक चेडू जेन्ना ती मोगान पडटाय तेन्ना तांकां कांयच सजमना. फकत मोगूच दिसता मुखार चेडो वो चेडू. आनी हांकां एक चेडू समज धरया माय पाय ताका शिकयता वाडयता चेड्याक वो चेडवाक. आनी जेन्ना एक चेड्याच्या वो चेडवाच्या चेडो वो चेडू मोगान पडटा तेचो मोग घोट जाता तेन्ना चेडो वो चेडू मांयक पायक सोडून पळोवन वचोंक मोगा लागून तयार आसता वय की ना. मोगाच्यानो मायन पायन शिकयलें मायन पायन काडलेले कोस मायन पायन येदी व्हडली केल्ली कांयच कचरो असो करून सोडून ती न्हवऱ्या व्हंकले बारबर पळोवन येता वय की ना. पवित्र आत्मो हुंय मारये मायचो न्हवरो.
देवदूत कितें सांगता, ती विचारता म्हाका दादल्या कडेन संबोधन हें कशें जातलें. देवदूत सांगता, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव वर्त्या देवाची तूं सोक्ती तुजेर सावळी घातली आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन तूं गोरबेस जातली. मोगाच्यानो, पवित्र आत्मो मारये मायेचो न्हवरो. जितली पवित्र आत्म्याची सोक्ती आहा तितलेय सोक्तेन ती भरलेली. जेजूची मोगाची आवय खंय ती. जितलें जेजूचें आहा, जितलो जेजूचो पावर आहा, तितलेय सोक्ती आनी पावर हे कुरपेन मारी माय बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे कुरपेन आनी सोक्तेन ती भरलेली. मोगाच्यान हें अनुभवता काय तुमी? हें बायबल वाचल्यारूच अनुभवपाक मेळटा. तें कांतार हांव की ना मोगाच्यान, चोली बापाची, पोतीन आत्म्याची, आवय पुताची, वय की ना, जाल्यार त्रेक देवाचे सोक्तेन भरलेली तुजी आनी म्हजी माय. मोगाच्यानो, सगळे सोक्तेन भरलेली, पूण ती सगळी सोक्ती माय वापरिना. माय ल्हानवीक जाता. माय जाणा जी वचोऱ्या मेलागरी करचें काम कोणाचें? बापाचें. मेलागरी वचोऱ्या करचें काम पवित्र आत्म्याचें. मेलागरी वचोऱ्या करचें काम जेजूचें. माय जाणा, माय करिना. माय फकत विनंती करता. माय बापाक, जेजूक, पवित्र आत्म्याक मान दिता. आयज ती जिवी दिवी स्वर्गार आहा. हांव संवसारान ज्यो माये केल्या तेंची खबर सांगना. म्हजी माय जेजूक जल्म दिल्ली, बापाक खालती जाल्ली, ती स्वर्गार आहा. जिती आहा. ती आमकां पळयता, आयकता. 2000 वर्सां पयलीं ती आसली तशीच ती आजूय आहा. ती जाणटी जायना, ती नेणटी जायना. असली तुजी आनी म्हजी माय. पूण जेन्ना देवान आंज बडो धाडलो तेन्ना मोगाच्यान कितें म्हणलें मारी माय आंज बड सजमा तेन्ना, ही पळय हांव सर्वेस्पराची चाकर. आपूण चाकर म्हणटा माय मेरी. देवाची सर्वंट म्हणटा माय मेरी. जावं तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजे सवय. देवाचें उतर आपणाव माय म्हणटा हांव चाकर. आनी देवाचें उतर तिणें स्विकार केलें. फाटल्यान फुडल्यान कितें जातलें म्हूण पळय नासतना, कोणाचें डिसिजन मायचें वो पायचें, भावाचें वो भयणीचें वो सोयऱ्याचें वो न्हवऱ्याचें, कोणा कडेच विचार नासतना तेणें वय म्हणलें देवाक. मोगाच्यानो, हें वय म्हणप मारी माय कशें भोगलें जायत. कित्याक मोगाच्यानो, मारी माय देवाची समूर्त वाचताली. तिजो माय आनी पाय भक्तिवंत मनीस. जुदेवाची सगळें शास्त्र ती जाणा आसली. देखून ती मुखार तिजें तुस्त गीत आहा तिंगा म्हणटा, म्हजो वत्मो
सर्वेस्पराक मुरगडटा. देवा म्हजे थारोका खातीर म्हजे काळी जुमाळ्यांनी उरमोडटा म्हणटा मोगाच्यान. देवा फुड्यान तिजे तुस गीत वाचून तुमी पळयात ती कशी देवाक वाकाणटा. केन्ना मोगाच्यान जेन्ना देवदूत गेल्या उपरांत आनी कोण जाल्यार आकांत येतलो ओळखीना मोगाच्यान. कित्याक मोगाच्यान मारये माय जाणा आसली सुरोंडार येवचो आसा संवसारान. जेन्ना देवदूत येवन ती कडेन उलयता तेन्ना मारये माय रोखडीच वय म्हणटा. देव तर म्हजे सांगात आहा आनी हांव तर देवाचीच आपुरबायेची. आनी देवान म्हाका विचून काडल्या जाल्यार हांव म्हाकाच देवाक दिता पूण सायबी मायन देवाक दिली. मोगाच्यान काना गांवांत आमी पळयता मारये माय लग्नाच्या घरान आसली. जेजूय आसलो. मारये मायकल सगलो पावर शक्ती पदवी सगळी देवाची आहा. कित्याक सर्वेस्वर तिजे भितर आसा. तरी ती तिका आपूण कितेंच करूंक मुखार सरना. ती जाणा हिंगा एकलो आहा ओचोऱ्या मिलाग्री कोचो. आनी ती जेजूक सांगता तांचो सोरो ओजूस काबार जालो म्हूण. जेजू म्हणटा म्हजो वेळ आजून पावोंक ना. पूण मारिया माय ओगी रावना. तिका चाकरां आहा तेका चाकरांक सांगता. मारये माय जाणा चाकरांच देवाक वळखोपाक शकतात. चाकरांच सगळें करूंक शकतात. देव सांगता ते तूं आनी हांव तो देवाचो चाकर जाला जाल्यारूच हांव बायबलांत तें उतर सजमतलो. त्या उतरा प्रमाण चलतलो आनी देवाक हांव मानलो जातलो. देवाचो चाकर जाल्यारूच. मोगाच्यान आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त चाकर जावन येयलो. तो म्हणटा आपूण चाकरी घेवंक येवंक ना पूण दुसऱ्याची चाकरी करूंक येयला. मारये माय म्हणटा ही पळय हांव सर्वेस्पराची चाकून. आनी जेन्ना चाकरांक जेजून सांगलें उदक भर आनी चाकरान खूंय तें वतो सोर बोल्लें. तूं आनी हांव कितें करतालें मोगाच्यान 6 दोणां एक दोणां 6 ते 8 कलशे जाताले. आम जाल्यार बोर म्हणल्यार कितलें कितें बोर म्हणल्यार अर्दे अर्दे बी बंद सोडटालें वय की ना. पूण हेंच्यान खूंय वतो सोर बोल्लें. ती चाकरांय रावतालीं जेजू कितें सांगता काय पळोवपाक. आनी चाकरांनी बोल्लें उदक वायन जालें. मोगाच्यान मारये मायच की आमकां सगल्यांक एकठांय करपाक शकता. मारये मायचें काम स्वर्गार व्हरपाचें न्हू. अजापां मिलाग्री करपाचें न्हू. मारये मायचें काम जेजू फुड्यान व्हरपाचें. तुका आनी म्हाका आनी आमकां सगल्यांक. देखून ती चाकरां फुड्यान गेली आनी सांगलें तो सांगता तें कर. मोगाच्यान तुमी म्हणटा मारये माय तुमची माय जायती पुजा भक्ती करतात तुमी. मारये माय केन्ना हुशार जातली मोगाच्यान. मारये माय केन्ना भुरगीं मानवतलीं जेन्ना माय सांगता तें आयकता तेन्ना.
मारये मायच्या फुड्यान मोगाच्यान तुमी ग्रेसकाय पयशे भांगार आनी तर उडयलें ते मानवपाक तें तिका नाका. मोगाच्यान तुमचीं भुरगीं आसतलीं. तुमकां कितें जाय भुरग्यां तावन तुमचें सांगलोलें आयकोता तेन्ना तुमकां खुशालकाय भोगना. आवय बापूय भुरग्यां कडेन कितें आसता. माय पाय कितें सांगता तें कोत्ता तेन्ना हो म्हजो पूत बरो, ही म्हजी धूव बरी, हांव सांगलोलें सगलें आयकोता. वय की ना मोगाच्यान. जाय तें भांगार पयशे बंगले गाडयो माय कडेन हाडून उडयल्यो आनी माय सांगतें आयकोना. माय खुशाल आहा. मायक तुगे सगल्यो गाडयो बंगले आनी सगळे पयशे दुडू भांगार जाय. मायक जाय खुशाल करपाक माय कितें सांगता तें आयकोपाक. आमची मारये माय तेंच सांगता. मारये माय तुमच्यो फुलां, तुमचे धूप, तुमच्यो वात्यो हें नाका. मारये मायक जाय तो सांगता तें गो. मारये आनी तो सांगता तें हूंय आहा. आज मारये माय स्वर्गार आहा. जेजू बापाच्या उज्यान बसलोलो आहा. पूण तो सांगता तें हूंय आहा. तो सांगता तें एक एक उतर बायबलांतलें मारये मायच्या पुतान सांगलोलें. जेन्ना जरी तर तुमी खरेंच मारये मायची भुरगीं तुमची माय म्हूण तुमी मानून घेताय जाल्यार ते मायक रेस्पेद आनी मान दिवपाक ती सांगता तें कोराय मोगाच्यान. आनी तेन्ना तुमची भक्ती मारये मायक मानतली. ही म्हजी धूव, हो म्हजो पूत, म्हजी आपूर बायेचो, हांव सांगता तें आयकोता. तेन्ना माय खुशाल जातली मोगाच्यान. देखून मोगाच्यान मारये माय की आमकां जेजू फुडें वखता. मारये माय आमकां एकठांयता. जेन्ना धर्मदुताचो इतिहास सावयशर 1 वळी 14 गेल्यार आमकां मेळटा. जेन्ना जेजू खुर्सार मारलो उपरांत सगळे शीस जोळी मोळी शिपडोले. मारये मायेन तेंकां सगल्यांक एकठांय केले. सुमार 120 जाणां घेवन माय मागणें करीत आसा. बायलो तश्यो दादले सगल्यांक एकठांय घेवन आहा. कित्याक मोगाच्यान जेजून सांगलोलें म्हज्या बापान बासायल्या तें हांव तुमचेर धाडचो आहा. पवित्र आत्म्याचे सोक्तीन स्वर्गावयले सोक्तीन बरोसो शारांत रावात. आनी ह्या पासत मारये माय तांकां सगल्यांक एकठांय घेवन रावली. आनी जेन्ना मारये माय तेंचे सांगात आहली पवित्र आत्मो उज्याच्यो जिबो स्वर्गारसान ह्यो सगल्यांचेर बसल्यो. विचित्र भाशो परक्यो भासो ती उलोवपाक लागली. सगलीं पवित्र आत्म्यान बोल्ली. केन्ना मोगाच्यान मारये मायन तेंकां सांगलें यात एकठांय रावया, दीस रात मागणें करुया. तेणें सांगलां तें घडटलें. तेणें सांगलां बापाचे सोक्तेन बरोचोर शारांत रावात. मारये माय घेवन रावली. आनी पवित्र आत्मो शिसाचेर 120 जाणांचेर देंवन येयलो.
जे सुवातेर मारये माय आसली सगळ्यांक एकठांय घेवन मोगाच्यानो आनी मारये मायेची तेन्नाची 120 जाणां ती 119 जाणां भुरगीं ती कितें सांगता ती आयकताली. तेजें आयकोयात, तेणें सांगलां तें आयकोयात. तो गेला, तो धाडटलोच. कोणें आयकलोलें मायचें ती माय सांगाता रावली आनी तेंच्यांनी पळयतात मोगयलो. आयज आमी तर मोगाच्यानो ते मांयक वळखतात, जी मांय जिवी आहा, सुर्याच्या पोरजोळान न्हेसलेली आहा, चोंदरीम पांय तळा आसा, 12 नोके देवताचो मुकूट घालून ती आहा, जाल्यार मोगाच्यानो ती मांय एकूच उतर आमकां तेणें सांगलोलें आहा, तो सांगता खरो. आनी कांय सांगना मायन. बायबलान वाचून पळयाय, मायन आनी कांयच सांगना तुका आनी म्हाका. सांगलां तो सांगता तें खरो. आनी जेजूनय एकूच सांगलां, खुर्सार उमकोळटना, ही तुजी आवय, ती तुजी आवय म्हूण मानून घेयात. आनी कोण तर तिका आवय म्हूण मानून घेता तो बायबलान तेणें कितें सांगलां, मायेच्या पुतान कितें सांगलां तें कोत्ता. थोडे जायते जाणां आहा मोगाच्यानो मारयेचेर आड उलोवपाक. जायते एक कोटेशन घेवन येताय. मार्क आवयसर 3 जेन्ना मारया माय आनी तेजी भाव भयणां जेजू कोणाक शिकोवन दिता तिका भायर रावन तेका सोदताली. जेजू म्हणटा, कोण म्हजी माय, कोण म्हजी भाव भयणां. आनी हें उतर घेवन दुसरे लोक जेजू तिका मान दिना, जेजू तिका रेस्पेक्ट दिना म्हूण आमकां कुसोवपाक येताय. तांकां जबाब दिवपाक तुमकां जबाब दिता. बायबलान सांगूच जेजू कितें उलयलो मुखार वळी 5 वळी 5 न्हू, मार्क आवयसर 3 वळी 30 आनी 5 कितें उलयलो. जी कोण देवाचें उतर आयकतात ती म्हजी भाव भयणां आनी म्हजी आवय. मारये मायन देवाचें उतर आयकोंक ना. लूक आवयसर 1 वळी 38 30 आनी 8 कितें म्हणटा माय मारी, ही पळे आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोण जावं तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे संग. मारये मायन पयलेंच देवाचें उतर आयकल्लें, मानून घेतलें आनी देवाच्या उतराक जोल्म दिलो. जेजू जाणा. आमी वचता मोगाच्यानो असली कोणूय घेवन येता तांकां जबाब हो. आनी एक जबाब आहा. जुआ आवयसर 19 वळी 26 आनी 27 जेन्ना खुर्सार उमकोळटना जेजू म्हणटा आपल्या आवयक पळोवन, अस्तोरी हो तुजो पूत. मागीर शिसा म्हणटा, ही तुजी आवय. कोण आवयक मानून घेयना तांकां हें उतर हें दाखोवया. हें तेंच्या बायबलां आहा की ना विचार. तेंकोडे बायबल आहा तितून हें उतर आहा. म्हाका तशें जालें कुयट आसतना 4 जाण दुसरे प्रोटेस्टंट वो बिलीवर हांव नको ते भाव एकले भावाक थिंगा चारी हाडीन येडो घालो आहा. आनी ते म्हणटाय, तुमी कित्या मारये मानताय, तुमी कित्या तिची भक्ती कोत्ताय, तुमी कित्या तेज कोत्ताय, तुमी ती हाडल्यान कित्या वयताय. तेन्ना हांव बेगीन म्हाका सायबाक फोन येयलो, हांव घरा वयतालो. तर म्हाका म्हणपाक तेणें आतां मातशी यो म्हणपाक लागलो आनी म्हणपाक लागलो हेका मातशें जबाब दी. आपणा कडेन जबाब ना. हांवें 3 जाणां घेयले, ये बाबा कितें जालां हें चाललें. म्हाकाय तीच उतर सांग, तूं मारये अशें कित्याक कोत्ताय, तूं मारयेक बुजताय, तुमी तेरचो कोत्ताय, तुमी ती कित्याक वयर काडटाय. हांवें तें इतलेंच सांगलें. तांकां सगल्या कडेन बायबल आसलो.
हांवें म्हळें हो बायबल आहा तुमच्या हाती आहा, तितून आहा तें सगळें तूं मानून घेताय? ते म्हणपाक वय कांय सोडना, ना बायबल आहा तशेंच तुमी करताय वय. जाल्यार तांकां हांवें कोटेशन काडपाक लायलें. जुवां 19 ओळी 25 ते 27 आनी तांकां वाचूंक लायलें. तांच्यान वाचलें. तिका अशें बरयलां आहा, खुर्सार मुळाक माय मारिया आसली आनी तिये पळोवन जेजू म्हणलें, वस्तुरी हो तुजो पूत. आनी उपरांत सिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. हांवें म्हणलें, कोणी दिली आवय तुमकां? खुर्सार उमकळटना जेजून तुका आवय म्हूण दिल्या. तुगे बायबलान बरयलो आहा, तूं कित्याक माय म्हूण मानून घेयना? म्हाका जेन्ना वचलीं जायतीं जाणां येताय, पूण आमकां जबाब ना. देखून जे बायबलान कितें बरयलो आहा तें तर हांव पयलीं वाचतलों, सजमतलों आनी ते मायक हांव बसतलों आनी दुसऱ्याकूय जबाब दितलों. आमकां तर बायबलाची वळख ना, आमचे कडेन उतर ना, आमी फटवता, तोंड बंद जाता. देखून मोगाच्यानो जण एकल्याक बुजचे पयलीं ताका वळखपाची चड करप. ही मारी माय आमची मामुली न्हू. सोकतेन पोदवेन कुरपेन बोल्लोली पोरजोळटा स्वर्गार ती देवाच्या राज्यान आहा. तुजी आनी म्हजी माय चिती आहा मोगाच्यानो. आयज पासून ती विनंती करीत आहा, जिती आहा म्हजी माय, पोरजोळटा म्हजी माय. देखून मोगाच्यानो ती सांगता तें आयकात. तिजें एकूच उतर तो सांगता तें करात. आनी जेन्ना जरी तर तूं आनी हांव मारी मायचें उतर आयकोन घेतलो, तेन्ना हांव म्हजे मायक रेस्पेद आनी मान दितलों आनी तेन्ना ती म्हाका आपलो पूत वो आपली धूव म्हूण स्विकार करतली. तुका तर तुजी मायची धूव जावपाक जाय, मायचो पूत जावपाक जाय जाल्यार माय सांगता तें कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. गॉड ब्लेस यू.